नमस्कार, पळया प्रुडंट खबरो। विधानसभा अधिवेशनाक जावन गेले 6 महिने तरी विधानसभा बरखास्तीची गरज ना। 18 मार्च मेरेन आपुणच मुख्यमंत्री खुर्ची सोडचो ना, पार्सेकरांची कायदे तज्ञांक चॅलेंज। हायवे कुशीक 500 मीटरा मेरेन आशिल्ली बार्रां बंद करपाच्या सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाचेर एक्सायज खात्याचो एक्शन प्लान सुरू। सर्वेक तालुकावार समित्यो। विधानसभा वेंचणुकीच्या 3 महिने पयलीं 667 आर्मी वाल्यांची नावां घाली मतदान वळेरेंत व्हेरिफिकेशन पासून करूंक दिवंक ना। पयलीं आशिल्ली फकत 10 नावां। खासा रिपोर्ट। गोयच्या इलेक्शनाक सोशल मीडिया कॅम्पेनीक बीजेपी, गोवा फॉरवर्ड काँग्रेसी परस आप फुडे फेसबुक ट्वीट व्हिडिओ लायव्हाचो फार। काणकोणा कुशावती तीरावेल्या पर्तगाळ जीवोत्तम मठाचो 23वा शिष्य स्वीकार समारंभ ब्रेस्तारा। पर्तगाळ मठाचे विद्याधिराज तीर्थ स्वामी दितले शिष्याक दीक्षा। बँकांतल्यान सेव्हिंग अकाउंटांतले कॅश विड्रॉवलाचेर 13 मार्च सावन कसलीच मर्यादा ना। 20 फेब्रुवारी सावन सेव्हिंग अकाउंट विड्रॉवल मर्यादा वाडयली 50,000। आणि चौथो गोवा ट्रायथलॉन आयतारा बांबोळेंत दोनापावला वाठारांत। देश विदेशांतल्यान 500 एथलेट जातले वांटेकार। आयोजकांक विस्वास। अठरा मार्च मेरेन गोंयांत पार्सेकारूच मुख्यमंत्री। बीजेपीचेच सरकार। विधानसभा अधिवेशन जावन 6 महिने जाले म्हूण हरकत ना। 6 महिन्या भितर अधिवेशन घेवपाची अट आसली तरी अधिवेशन जाले ना म्हूण विधानसभा बरखास्त करची अशें खंयच स्पष्ट सांगिल्लें ना। 18 मार्च मेरेन आपलेच सरकार आनी आपुणूच मुख्यमंत्री रावंक शकता म्हूण पार्सेकारान कायदे तज्ञांक चॅलेंज दिल्या। फेब्रुवारीच्या शेवटाक फाटल्या अधिवेशनाचे 6 महिने सोंपतात। पण हांव जाणा ते इतले की गोंयच्यो निवडणुको ह्यो 4 तारखेक जाल्यो, 4 फेब्रुवारीक। आणि ताच्या नंतर त्याची मतमोजणी 11 मार्चाक दवरल्या। इट इज प्रेरोगेटिव्ह ऑफ इलेक्शन कमिशन। खरें 4 तारखेक जातकीर 5, 6, 7 तारखेकूय कावंटींग जावंक शकपाचें। पण तांचे काही तांत्रीक गजाली आसात। देशभरांतली 5 राज्यांची इलेक्शन्स आसात। हाचो इम्पॅक्ट दुसऱ्याचेर जावंक जायना, हेवूय आसा। पण म्हाका दिसता देर इज नो हार्म एज इट इज। हांव दुसरो चीफ मिनिस्टर जाय पर्यंत, नवीन चीफ मिनिस्टर जाय पर्यंत आय कंटिन्यू टू बी चीफ मिनिस्टर आणि माय गव्हर्नमेंट ऑल्सो कंटिन्यूज। इलेक्शन जाल्यामुळे काही पॉलिसी डिसिजन्स घेवप ना, पण रुटीन कामां खूप आसात जी फाटले 2 आठवडे 3 आठवडे पडलेली आसात, ते हांव काम करतां। कॉन्स्टिट्युशनल एक्सपर्ट्सांनी ताचेर विचार करचो, पण देर इज नो एनी हार्म। सादारणपणे 6 महिन्यांनी अधिवेशन जावचें अशें म्हटलां, पण जावंक ना जाल्यार कितें हें काही म्हटलेलें ना। आणि हांगा तर here is a case where elections are already held. हे उमेदवाराचे भवितव्य सील जाल्लें आसा। फक्त इलेक्शन कमिशनान काउंटिंगाची तारीख फुडें दवरल्या, त्यामुळे देर इज नो एनी हार्म। इट इज अ रुटीन थिंग। तुम्ही कंटिन्यू करू शकता का? डिसॉल्व बी करची? नॉट एट ऑल, नॉट एट ऑल। डिसॉल्व करपाचो प्रश्न येना। 11 तारीख पर्यंत तुम्ही कंटिन्यू करपाक शकता। हय, टील द न्यू इनकम्बंट टेक्स ओव्हर। ओके। तुमचं सरकारचं टर्म 18 मार्च पर्यंत। त्याच्या पयलीं 18 मार्च पर्यंत सरकारचो टर्म आसा। ताच्या पयलीं नवीन सरकार येतलें। तोपर्यंत कंटिन्यू करपाक लिगली तुमकां कांयच हरकत ना, कांयच हरकत ना। हालीं कशें आसा, काही मिडियांतसून कॉन्स्टिट्युशनल एक्सपर्ट्स तयार जाल्ले आसात, त्यामुळे ते आपले ओपिनियन दितात, काय हरकत ना।
नॅशनल आणि स्टेट हायवे कुशीक 500 मिटरां मेरेन आशिल्ली बार्रां बंद करपाच्या सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाचेर गोंयच्या एक्सायज खात्यान कारवाय सुरू केल्या. एक्सायज खाते खासार राज्यस्तरीय कमिटी नेमल्या. राज्यस्तरीय कमिटी खाला प्रत्येक तालुक्यांच्यो समित्यो नेमतले. सुप्रीम कोर्टाचो हायवे बारबंदी आदेश 31 मार्चा मेरेन चालीक लागपाक जाय. सुप्रीम कोर्टान एका जनहित याचिकेचेर निकाल दितना नॅशनल आणि स्टेट हायवे कुशीक 500 मिटरांचेर आशिल्ली बारां बंद करपाचो निर्णय दिल्लो. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण गोंयच्या एक्सायज खात्यान आतां कारवाय करपाक हालचाली सुरू केल्यात. एक्सायज खात्यान सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण फुडली कारवाय सुरू केल्या. एक्सायज खात्यान राज्यस्तरीय कमिटी स्थापन केल्या. राज्यस्तरीय कमिटीत पंचायत, पालिका, पुलीस, PWD, लँड सर्वे आणि हायवे ऑथॉरिटीचे मेंबर आसात. राज्यस्तरीय कमिटी उपरांत प्रत्येक तालुक्याची कमिटी काडटले. तालुकावार कमिटी प्रत्यक्ष इन्स्पेक्शन करून कितलीं बारां हायवेचेर 500 मिटरां भितर येतात ती थारायतले. दुसरे वटेन एक्सायज खाते गोंयच्या हायवे कुशीच्या बारांचो IT खात्याच्या मस्तीन एक मॅप तयार करता. PWD नॅशनल आणि स्टेट हायवेंचो मॅप एक्सायज खात्याक दिला. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर 31 मार्चा मेरेन चालीक लावंक जाय. To implement this order, government एक कमिटी काढली, कोर कमिटी under the chief secretary who has to monitor the implementation of this order. So आता हे एक महिना आमचो कितें जालें, इलेक्शनानूच सगळे गेले. सो आमचे मॅन पॉवर to do groundwork was limited. So what we did in this meantime is that we have got all the paperwork done. The deputies have given the details of the highways, state highways as well as national highways. We have got this mapped on the survey plans through the Director of Land Settlement. So we have holding meetings on and off. So at the moment now we have the plans ready with the demarcation of the highways. But this data is of what I understand is from the survey records which were earlier. So the actual width of the highway will be only on the side will come to know. So for this purpose now this committee is meeting tomorrow. We are constituting taluka level teams which will go on the side with this survey plans and identify each and every structure which come within 500 meters of the outer edge. So this after we get this data we will issue show cause notices to them and the licenses will not be allowed to be operated after 31st March 2017. गोंयांक रिलॅक्सेशन मेळटा म्हणून कितें तरी करपाक सोदताले ते लीगल ऑप्शन कितें आहा? That option is still available. We are not saying what we are doing now is only identifying which comes within the 500 meter. Now whether it is applicable to certain shops, whether it is applicable to bars and all, this government will take a decision and we will have to abide by whatever the advice is given by the law, legal luminaries on the basis and AGC by advice given. Government will take a decision on that. So now whether it is applicable to bars or not and all will have to be decided. Bar and restaurants. So there is a view that it is not applicable to bar. In any ways, whatever view the government takes, the stand take will have to implement it. But this also has to be in tune with the order of the Supreme Court. So advice will be taken by government at right forum. ते जाता येता तुम्ही रेडी आसतले दोन्ही वाटेच्यान? होय, आमी दोन्ही हातीच्यान रेडी आसतले आनी टायम लिमिट आतां सारकें आमकां. वी हॅव ओनली 2 months at the most. So even if we have to give people to go to court, we have to issue them a show cause notice. So this work is being done on our footing at the moment. So we are also exploring the option of using GPS surveys for identifying the location. So we have approached Director of IT. So we may finalize 1 or 2 agencies for getting this GPS surveys. Yeah, they can on the basis of GPS location, what they can locate from the edge of the highway to the affected bar. So that details also we are doing side by side. एक्साइज डिपार्टमेंटान आयडेंटिफाय करपाक जो प्रोसिजर सुरू केला, एक्साइज डिपार्टमेंट सगळ्या इन्फॉर्मेशनान अप टू डेट आसूं जाय. त्यामुळे कितले अफेक्टेड आसतात, आमचे कडेन बाबा राज्यांत कितलीं आसात, अफेक्टेड कितले आसात, हे सरकाराक इन्फॉर्मेशन दिवंक जाय म्हणून ते करतात. तुम्ही लीगल हे घेता म्हणटा एक ह्या दिसांनी पॉलिसी डिसिजन म्हणून आमी कांय घेवंक शकनात. पण एक गजाल निश्चित आसा की गोवा इज अ टुरिस्टीक प्लेस. मागीर कन्सिडरेबल अमाउंट ऑफ रेव्हेन्यू इज जनरेटेड थ्रू दीस बिजनेस आणि all of a sudden cutting down or stopping or closing down number of restaurants. ताणे तावेर्ना सोऱ्या हाचेर तावेर्ना किंवा लिकर शॉप्स म्हटल्यार. पण गोंय टुरिस्टीक प्लेस असल्यामुळे मोस्ट ऑफ द रेस्टॉरंट्स हॅव लिकर लायसन्सीस.
ते कदाचित सुप्रीम कोर्टान विचार केल्ले नासतले. बाकी कडेन सोऱ्याची दुकानांच म्हणून आसतात, देशी दारूचे दुकान. हांगा गोव्यांत कशें आसा, प्रत्येक रेस्टॉरंट मातसो बरो रेस्टॉरंट आसलो की तो लिकर लायसन्स काडटा. त्यामुळे मोठ्या प्रमाणात मोठ्या संख्येन इफेक्ट जाता. त्यामुळे आमी तेचेर विचार करतात. नवे सरकार येतकीर ताचेर निर्णय घेवचो. आमी रिइंटरप्रिटेशन, रिव्ह्यूइंग अशें चल्लेलें आसा. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन कवस. शेकड्यांनी आर्मी जवानांनी ह्या वेंचणुकेत नावेले मतदान केल्ल्यान खवदळ पडल्या. प्रुडंटाक खासा गोपांतल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फाटले लोकसभा वेंचणुके मेरेन आर्मीच्या फकत 10 जाणांची मतदार वळेरेंत नांवां आशिल्लीं. मात गोंयच्या विधानसभा वेंचणुकीच्या 4 म्हयने पयलीं म्हळ्यार ऑक्टोबर ते जानेवारीच्या मदीं आनीक 667 नांवांची मतदान वळेरेंत नोंद जाली. ह्या मतदारांचे व्हेरिफिकेशन करपाक सरकारी अधिकाऱ्यांक पसून तांकां मेळूंक दिलें ना. अर्द्या वयर नेम खुट्याक लावनूच तांची नांवां वोटर रोलांत घाली. खासा रिपोर्ट. ह्या सगळ्या आर्मी मॅनांच्या मतदार यादीत जाल्ले एनरोलमेंटूच दुबावीत. नावेलच्या ह्या आर्मी कॅम्पांतल्यान अशा प्रकारचे एनरोलमेंट ह्या पयलीं केन्नाच जाल्ले ना. ह्या पयलीं त्या आर्मी कॅम्पांतली 10 जाणांची इलेक्शन कार्डां आशिल्ली. तातूंत 3 विद्यार्थ्यांनी ती कॉलेजींतल्यान तयार केल्ली. नावेलेच्या वॉर्ड 18 आनी 19 667 आर्मी मॅनांचे अकस्मात एनरोलमेंट जाला. वॉर्ड 18 295 जाल्यार 19 367. आर्मी कॅम्पांतल्यान तांचे अर्ज थेट सरकाराक आयिल्ले. बीएलओक बायपास करून आर्मीवाल्यांनी अर्ज सरकाराक धाडले. बीएलओ व्हेरिफिकेशनाक गेल्यार तांकां त्या मतदारांक मेळपाक दिवंक ना. नित्याची व्हेरिफिकेशन प्रक्रिया पाळी नासतना आर्मी मॅनांक इलेक्शन कार्डां दिवची पडली. आर्मीच्या अधिकाऱ्यांनी सरकारच्या अधिकाऱ्यांक नित्याच्यो साद्यो प्रक्रिया लेगीत पाळूंक दिवंक ना. इलेक्शन ऑफिसरांची प्रक्रिया बायपास केली. इलेक्शन कार्डांक मान्यताय दिता आसतना बीएलओन त्या मनशाच्या डॉक्युमेंटांचे व्हेरिफिकेशन करपाचें आसता. त्या मनशांक मेळून डॉक्युमेंट तपासपाचे असतात. आर्मीच्या अधिकाऱ्यांनी इलेक्शन कर्मचाऱ्यांक ते करपाक दिवंक ना. त्या 667 आर्मी मॅनांचे दुसऱ्या राज्यांत मतदार वळेरेंत नांव आसा काय ना ते तपासपाक तांचो घरचो पत्तो बीएलओक जाय. मात आर्मी अधिकाऱ्यान नावेलच्या कॅम्पाचो पत्तो सरकाराक दिलो. दरेका अर्जा फाटल्यान आपल्या आनीक खंयच वेंचणूक वळेरेंत नांव ना म्हूण बरयला. मात गोंयच्या इलेक्शन ऑफिसरांक ती गजाल तपासून पळोवंक कांयच वाव दवरूंक ना. कार्डां दितना वा वोटर स्लीप दितना पासून बीएलओक त्या आर्मी मॅनाक मेळपाक दिवंक ना. एका अधिकाऱ्यान कार्डां घेतली आनी मागीर ती वोटरांक दिली. हे विशीं आमी दक्षिण गोंयचो जिल्लोधिकारी स्वप्नील नायकाक विचारले. ताचें म्हणणें अशें, अशा विशयांनी आमी आर्मीचो जो कमांडिंग ऑफिसर आसता ताच्या म्हणण्याचेर विस्वास दवरतात. ताणें केल्लें व्हेरिफिकेशन आमी मानून चलतात. 2 राज्यांनी ते मतदार म्हूण नोंद आसल्यार तांची नांवां थंय मतदार वळेरेंतल्यान काडून उडोवपाक आमी त्या राज्यांक बरयतले. ही कायदेशीर बाजू जाली तरी अकस्मात ही मतदार नोंदणी जाली कशी आनी काँग्रेस आरोप करतात तसो हाचे फाटल्यान हेतूय कितें आसा काय कितें हो मात प्रश्न उप्रासता. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी सावयो डायस. बँकांतल्यान सेव्हिंग अकाउंटांतले कॅश विड्रॉवलाचेर 13 मार्चा उपरांत निर्बंध आसचे ना. रिझर्व्ह बँकेन सेव्हिंग अकाउंटांतल्यान सध्या विड्रॉवलाचेर आशिल्ली 24,000 रुपयांची मर्यादा 50,000 मेरेन वाडयतले आनी 13 मार्चा उपरांत ही मर्यादा पुराय काडटले म्हूण रिझर्व्ह बँकेन स्पश्ट केलां. नोटबंदी उपरांत आरबीआयन कॅश विड्रॉवलाक मर्यादा घाल्ली. It has now been decided to remove these limits in 2 stages as follows. Effective from 20th February 2017, the limits on cash withdrawals from the savings bank accounts will be enhanced to rupees 50,000 per week from the current limit of 24,000 rupees per week. Effective from 13th March 2017, there will be no limits prescribed by the Reserve Bank on cash withdrawals from savings bank account. Give a break.